सर म्हाका एक सांग, अशें कितें घडलें जे आयज अकस्मात असो निर्णय आयलो? हांव इतलेंच म्हणटलों की बारीक लोकांचो आवाज तो पक्ष हांवें धरलो आनी क्रांती दिसा ह्या दिसा आज सरकारान म्हाका त्या सरकारांतल्यान दुच्चो दिला. पण हांव इतलेंच सांगतलों की आज जो म्हजो संघर्श आशिल्लो तो आवाज आज मोकळो करपा खातीर म्हजे कडेन एक संदी आयिल्ली आहा. त्या खातीर हांव सरकाराचे आनी म्हज्या पक्षाचे खूब खूब आभारी आसा. सो इतलो उशीर कित्याक जालो? कारण फाटल्या दिसांनी बरोच दीस ह्यो गजाली घडलो आनी इतलो टायम कित्याक लागलो म्हणटा? कारण तुमी सगळें क्लियरिफिकेशन तुमी दिल्लें आशिल्लें. एक गोष्ट त्या संदर्भात ज्या वेळाचेर रितसर काही गोष्टी म्हज्या हातान येतल्यो त्या वेळाचेर हांव नंतर काही गोष्टी खुलेपणान तुमचे कडेन हांव उलयतलों. डोंट वरी अबाउट इट. ओके.